the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पहिल्यान पहिले हांव देवाक अर्गां दिता. फाटल्या 1.5 म्हयन्यां तावन म्हाका हांगासर येवंक अवकाश मेळोंक ना. तशें जाल्यार आज हांव म्हज्या दोगां भुरग्यांक सांगता देवान म्हाका हांगा येवंक फावो केल्ल्याक अर्गां दिता. Praise the Lord. आनी मे 18th तुमकां हांगासर शेनवाराचे मागणा येतले हांगा पात्राबान सांगल्लें अनाउन्स केल्लें हांगा म्हज्या चेरक्याक एक्सिडेंट जाल्लें मे 18th. दोग भुरगीं आसले म्हजो चेरको आयला आज देवान ताका हांगासर येवंक फावो केला ताका गूण केला. दोग भुरगीं आसले सांगता हांव केदाळय तो भायर येताना फ्रेंड्स येता ताका आपोवन व्हरूंक. तुमकां गोत्ता कॉलेजीचे भुरगे म्हणटाना चड फ्रेंड्स आसतात. म्हज्या भुरग्याक मस्त फ्रेंड्स आसले. तशें एकलो आयलो सकाळीं येवन आपोवन व्हरून गेलो. हांवें ताका मस्त आपयलें ताचें म्हाका इगर्जी वचूंक आसलें म्हाका आपोवन व्हरूंक म्हाका पावय म्हळ्यार आमकां इल्लें चडोवंक गुडो. तशें म्हाका आपोवन व्हरून डिक्सन पाद्राबा लागीं इगर्जेक म्हणल्याक ना मम्मी तुजें इल्लें लेट जाता आनी हांव येता म्हणलो आनी गेलो. पूण हांव हर एक दीस तो घरांतल्यान भायर येताना फस्ट हांवें म्हज्या जेजूक उलो मारचो जेजू भुरग्यां बऱ्या तरान फाटीं घरा हाडून पावय म्हणून. त्या दीस हांवें सूख केल्या. हांवें त्या दीस मागूं ना ताच्या खातीर. तो गेल्लो एक फ्रेंड आयलो आपोवन व्हरून गेलो. ताचे उपरांत ताका 3 फावटी हांवें फोन केले डिक्सन तूं खंय आसल्यार येवं ना आज फाटीं घरा ये म्हणून. ते कित्याक हांव तशें आपयलां गुत्तना केदाळाय तो गेल्यार हांव ताका आपयना. दनपारां जेवणाक आसतना डिक्सन खंय आसाय जेवलय येताय गी म्हणून आपयता. पूण त्या दिसा हांवें जेजू कडेन मागूं ना. हर एक दीस हांव मागता तांकां राख म्हूण सांगून भायर गेल्ल्या तक्षण. आनी त्या दीस दनपारां 2:30 वरां जाताना हॉस्पिटलांतल्यान फोन आयले अशें अशें एक्सिडेंट जाला तुमी घेयचे ये म्हणून. तशें गेल्या वचून त्या म्हज्या चेरक्याक देवान राखलें पूण तो भुरगो अंतरलो. तो भुरगो अंतरलो म्हाका मस्त दूख आसा. पूण मस्त रडलें हांव मस्त म्हळ्यार मस्त सगळ्यांचे आयकून टॉर्चर आयकून मस्त कंगाल जाले आमी. पूण हांवें देवाचे आदार मागलो. जेजू हर एकली उलयतात तूं राख जेजू कोणें कितें केल्या म्हज्या चेरक्यान जाय कांय करूं ना. कितें ती वेळ घडी कितें हांव नेणा तरी तुवें त्या भुरग्याक राखाचें आसलें जेजू. त्या भुरग्या घरच्यांक सोंसणीकाय ते दूख भरूंक तुंत आदार जा जेजू म्हणून मस्त मागलें. आनी पाद्राबाक हांवें फोन केलें पाद्रा तांच्या घरा वचून समाधान करयत गी म्हणून. पाद्रा म्हणून नाका ह्या तर तुमी गेल्यार ती कशी स्विकार करतात म्हणून सांगूंक जायना वचनाका तो म्हणालो. तरी आतां या म्हूण बघता पूण म्हज्या कडेन उतरां ना तांच्या कडेन समाधान करूंक. तशें आमी आनीक वचूं ना तांच्या घरा पूण तांकां बघतलें कित्याक येवना ती म्हूण सांगून. तरी म्हाका ती शांती ना म्हज्या कडेन. हांवें जेजूचो आदार मागला तांच्या कुटुंबाक शांती समाधान आनी तो खाली जाल्लो जागो भरती करूंक देव आदार दिवन दी म्हूण मागला. तशेंच म्हज्या चेरक्याक देवान राखला आनी ताका तितले कठीण एक्सिडेंट जाल्यारय म्हज्या चेरक्याक देवान राखला म्हळ्यार तो पळयल्ली सांगतात ते जाल्ले एक्सिडेंटार कितेंय जायचें आसलें पूण देवान तुज्या भुरग्याक राखला. आनी पांयाच्या 3 बोटांची शिरो काट जाल्ल्यो आनी इतले बेगीन तो गूण जावचो ना म्हणून आमी चिंतले कित्याक डॉक्टर म्हणालो बोटांचे मेन बोटाचेंत शिर काट जाल्ल्यान ते इल्लेशे कस जातात मुवमेंट आसता की ना म्हणून पळयचे म्हणून. पूण देवान 3 म्हयन्यांनीच ताका गूण केले. आज भुरगो चलता देवाक हांव अर्गां दिता. एका कुशीन हांव अर्गां दिल्यारय त्या भुरग्याच्या कुटुंबा खातीर हांव मस्त मागता. हर एक दीस ती आवय बापूय कशी आसात कंतीन आसतली खरें तें एक हें जाताना बघता दूख तांच्या खातीर हांव मागता सदांच मागता सोडास काडून. तशें आज म्हज्या चेरक्याक हांगासर येवंक देवान फावो केला. आनी इस्कॉलेजीक कित्याक आमी घरा एकलोच आसता आनी कोणी ना आमी येता म्हूण सांगून ताका आतां हाका घाला आमी क्लासीक वेता करेक्ट चूर मेळटा इल्लेशे कस जातात दूख आसा. तरी व्हडना देवान म्हाका राखलें सगळें म्हजें कुटुंब राखला. ह्या मागण्या वरवीं देवान म्हाका म्हज्या चेरक्या राखला म्हणून हांव देवाक आज काळजांत हांव अर्गां दिता. आनी अर्गां तुका अर्गां जेजू महिमा जेजू वाखाणी